विकसीत गोंय 2047 विजन डॉक्युमेंट तयार करपाक गोवा ऑनलायन पोर्टलाचेर वचून तुज्यो आयडियाज शेअर कर. एक बळकट राज्य करपाक तुजें योगदान दी. शिरोडेच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटराक National Quality Assurance Standard Certificate फावो जाल्या. ह्या सर्टिफिकेटी खातीर ह्या सेंटराक 95% मेळ्ळ्यात. ह्या सर्टिफिकेशना खातीर स चॅकलिस्ट आसतात आनी सगळ्यांत सेंटराक खंय बरे गूण मेळ्ळ्यात म्हण थंयची भलायकी अधिकारी दोतोर सीमा पै फोंडेकार सांगता. आमकां फाटींच आमचें एनक्वास सर्टिफाय जालें हॉस्पिटल आनी आमकां 95% पडले. आमकां आमचें हें हॉस्पिटल 24 बेडेड आनी हांगा डेली ओपीडी आसता 24/7 आनी थंय 80 ते 90 लोक अदमास पेशंट आमकां डेली आसतात हांगा. आमचें एनक्वास जालें, तातूंत भितर स चॅकलिस्ट आसता आनी आमकां बरे पैकी स्कोर पडिल्लो आसा आनी आमी सर्टिफाय जाल्यात. आमची ही चॅकलिस्ट आसा, ते आमच्या डॉक्टरां एक एक चॅकलिस्ट आमी वांटून दिल्लें आसा. नोडल ऑफिसर आसा आनी ते चॅकलिस्टाक डॉक्टर हेड आनी ताच्या अंडर बाकीची स्टाफ नर्सी, बाकीचे ऑफिस स्टाफ हांकांय घाल्ले. चार चार, पांच पांच जाणांची टीम केल्ली. तांणी सगळ्यांनी प्रयत्न करून सगळें डॉक्युमेंटेशन हें तें रेडी करून आमी एनक्वासाक रेडी जाली आनी आमकां सेंट्रलांतल्यान मागीर आमचे 25थाक एनक्वास जालें. ती चॅकलिस्ट म्हणजे एक इनडोर पेशंटाचे चॅकलिस्ट आसता, आउटडोर आसता, लेबर रूम, लॅबोरेटरी, मागीर प्रोग्राम, नॅशनल प्रोग्राम आनी एडमिनिस्ट्रेटीव अशी स चॅकलिस्ट आसता आनी प्रत्येकाक आमकां बरे पैकी more than 90% marks मेळिल्ले आसा. कडेन तीन डॉक्टर आसा आनी आमी हांगा चडशे मॅनेज करता. आमकां हांगा स्टेमी आसा. कोणी हार्ट एटॅक बी आयले जाल्यार हें करपाक आमचे कडेन वखदां आसा हांगा आनी सगळे तरेच्यो सुविधा आसा हांगा. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.